हॅलो गायज, आयच्या नाव मिनी व्लॉग स्टार्ट करता आणि तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय म्हाका, कळ्ळें न्हू. तर हांव आसा आयज अब्दाली म्हटल्यार पळय तुमकां पळोवंक दाखयता. हांगा फार्म हावस, सगळ्यांची फार्म हावसां आसता आनी हांगा सगळी ग्रिनरी तुमकां भरपूर पळोवपाक मेळटा. आनी आतां हांव सुपर मार्केटान वयता कित्याक म्हाका भाजी सगळी घेवपा जाय म्हणून. हें अब्दाली सुपर मार्केट पळय. हांगासर हें व्हडलें सुपर मार्केट आतां 12 जालें आनी आयज फ्रायडे म्हटल्यार तेंचे नमाजाचो टायम, 12 म्हटल्यार बंद आहा. आतां रोखडें चालू जातलें. तर चल मेळया तुमकां भितून वयता पळय. हें सुपर मार्केट हें पळय. म्हाका सामान मातशें घेवपा जाय तें घेतलें आनी हांव आतां भायर सरलो गाडये कडेन वचपाक. आनी पळय गाडी म्हाजी पार्क केल्या. आतां आमी फाटल्यान सामान दवरता आनी तेज्या पयलीं हांवें टमाटां बी घेतलेलीं, ती हांवें पयलींच भितर घातलें. ही पळय दाखयता तुमकां. टमाट हें कांदो बारीकशें शॉपिंग केलें आनी हें पळय हें दवरलें. चल आतां या आमी. ओके, हो मिनी ब्लॉग हांगासरूच काबार करता हांव. कोणाक लायक जाता जाल्यार शेअर करा. ओके, आतां डेली येतलें.